पण जुन्या वाठारात पिटबुल जातीच्या सुन्यान प्रभास कळंगुटकार या 7 वर्साच्या चल्याचेर हल्लो केलो. दुर्दैवान जीएमसीत उपचार घेतना ताका मरण आयलें. या प्रकरणात पोलिसांनी सुन्याच्या मालक अब्दुल ख्वाजाक अटक केल्या. केपेंचो पारोडा पूल सामक्या धोकादायक स्थितीत आसा. रेलिंग मोडला, पुलाचेर फोंडकुलां पडल्यात. ते खातीर थळाव्यांमदीं भिरांचें वातावरण पातळ्ळां. सरकारान हातूंत लक्ष घालून पूल दुरुस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. राजभवनात शुक्रारा आयोजित केल्ले कार्यावळींत राज्यपाल पी.ए. श्रीधरन पिल्लई हांणी राज्यपाल निधींतल्यान 272 डायलिसीस कॅन्सर दुयेंतींक 68 लाख आर्थीक मजत भेटयली. गोंयांत राजभवनान सुरू केल्लो अशा प्रकारचो उपक्रम हेर राज्यांनी सुरू करून गरजू लोकांक आर्थीक मजत दिवची. राजभवनाच्या ह्या उपक्रमाची हेर राज्यांनी तोखणाय केल्ली आसा अशें राज्यपालान सांगलां. कॅन्सर दुयेंसांचेर आतां सगळे कडेन उपचार उपलब्ध आसात आनी ह्या वेळार उपचार घेतल्यार 80% दुयेंती बेगीन बरे जातात. अशा दुयेंतींक मानसीक आधार दिवपा वांगडा वैजकी उपचारांचेर विश्वास आसपाक जाय अशें उलयत राज्यपालान दुयेंत्यांक उर्बा दिली. मुंबई सावन कोकणात प्रवास करपाची मागणी वाडत आशिल्ल्यान 7 सप्टेंबर 2024 सावन चवथी खातीर 342 खाशेल्या ट्रेनींची घोशणा केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी केल्या. ह्या खातीर ट्रेनींच्या जोडणीत सुदारणा तशेंच मुळावे साधन सुविधा मदीं बदल करतले अशेंय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. WHO मंकीपॉक्साच्या व्हायरसाक लागून संवसारीक मळार भलायके खातीरची दुसरी भौशीक आणीबाणी जाहीर केल्या. मंकीपॉक्स व्हायरसाचो नवो प्रकार चड संसर्गजन्य आशिल्ल्याचे मानतात कारण आफ्रिकेन ह्या व्हायरसाच्या दुयेंत्यांक मरण येवप्यांच्या आंकड्यांत वाड जायत आसा. भारतात अजून मेरेन ह्या व्हायरसाची एकूय केस नोंद जावंक ना. तरी लेगीत भारतान स्वताचे RT-PCR चाचणी किट तयार केल्लें आसा. ह्या किटाचें अनावरण आंध्र प्रदेशाचे मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू हांच्या हस्तुकीं जालें. मंकीपॉक्स सारख्या दुयेंसा आड झुजपा खातीर भारतान खरिल्लें हें एक म्हत्वाचें पावल जावन आसा.
कळंगूट गौरववाडो हांगासरल्या दोंगराळ भागात सध्या बेकायदेशीर रस्त्याचें काम सुरू आसा. फेब्रुवारी 2021 उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान काम थांबोवपाचो आदेश दिल्लो, तरी लेगीत रस्त्याचें काम परतून सुरू जालां अशें कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरमाचे अध्यक्ष प्रेम दिवकर हांणी सांगलां. विकास कामाच्या नांवान पर्यावरणाक धोको निर्माण जाला, देखून हें खंय तरी बंद जावपाक जाय अशें दिवकर सांगतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या हस्तुकी वधवान बंदर प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घालो. ह्या बंदराक लागून महाराष्ट्राची प्रगती आनीक वाडटली. आर्थीक क्षेत्रांत ह्या बंदराचो पुरेपूर लाव जातलो. तशेंच ह्या बंदराक लागून आंतरराष्ट्रीय वेपारां खातीर नवे मार्ग उक्ते जातले असो स्पश्ट अदमास आसा. दोन 2007 ते 12 हो काँग्रेसीच्या लुटीचो काळ. काँग्रेसीची ती 10 वर्सां आणि आमची 10 वर्सांची तुलना करून पळोवची अशें मुख्यमंत्री म्हणटा. मंत्रिमंडळ फेर बदलाचेरूय मुख्यमंत्र्यांचे शिनान. नव्यांक संदी मेळटली म्हणून सुचप विधान. सीएम हेल्पलायनी वरवीं खंय लोकांच्यो कागाळी सोडोवपाक सुरवात म्हणून मुख्यमंत्र्यांचो दावो. सडेतोड न्याय कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयताले. बायलांची 8वी आशियाई चॅम्पियन्स ट्रॉफी बिहारातल्या राजगीर शारात 11 ते 20 नोव्हेंबर मजगती जातली. ह्या हॉकी सर्तीत भारतासयत वेगवेगळ्या देशांतली बायला हॉकी पंगड वांटेकार जातली. गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो गणपतीच्यो मुर्ती विकतात. देखून ह्या पीओपीच्या मुर्तींक लागून पारंपारीक चित्रशाळांचेर हाव वळयले. शिबिरांत दिवचलच्या ज्येश्ठ मुर्तीकारांक उक्तायल्या. सरकारान फक्त आश्वासनां दिवन उपकार ना जाल्यार ह्या पीओपींच्या मुर्ती आड सरकारान कडक कारवाय करपाक जाय अशें मुर्तीकार रमाकांत शेटकार सांगतात.
कदंब कामगारांच्यो सतल्यो 5 मागण्यो पुराय जाल्यात. ते खातीर 6 सप्टेंबराक दवरिल्लो संप तात्पुरतो फुडें धुकल्ला. 15 ऑक्टोबराक कामगार आयुक्ता वांगडा मागण्यांचेर नियाळ बसका घेतले अशी माहिती आयटकाचे फुडारी क्रिस्टोफर फॉन्सेका हांणी दिली. शुक्रारा गोंयाक मेळ्ळे नवे म्हायती आयुक्त. गोंय गुप्तचर विभागाचे आदले मुखेली अरविंद कुमार नायर हांची राज्य मुखेली म्हायती आयुक्त पदार नेमणूक जाली आणि आत्माराम बर्वे हांची राज्य म्हायती आयुक्त म्हणून नेमणूक करपाच्या प्रस्तावाक मान्यताय दिल्या. शंकर चोडणकर उत्तर गोंयचे जाल्यार संजना वेळीप हांची दक्षिण गोंय जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष म्हणून नेमणूक जातली. भाजपान नांवां निश्चित केली. शुक्रारा अध्यक्षपदा खातीर अर्ज भरपाची तारीख आशिल्ली. पणजुणा आवाज प्रदूषण करपी 5 आस्थापनांक उच्च न्यायालयान नोटीस जारी केल्या. आवाज प्रदूषणाचेर प्रदूषण नियंत्रण मंडळ लेगीत नदर दवरतले. आवाजाचे प्रदूषण थांबोवपा खातीर सरकारान सुचयल्ले पर्याय न्यायालयान मान्य केल्यात. नेम मोडून कोण आवाजाचे प्रदूषण करता तांची कागाळ करपा खातीर 3 दूरध्वनी उपलब्ध करतले अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिल्या. निवृत्ती वेतन धारकां खातीर सोंपें जावचे हे खातीर सरकारान पेन्शन अर्ज आनी EHRMS कडेन भविष्या खातीरचें एकीकरण करपाक सुरवात केल्या. ह्या खाशेल्या उपक्रमाचे अनावरण मंत्री जितेंद्र सिंग हांचे हस्तुकी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं नवी दिल्लीत जालें.
म्हापशी आणि सत्तरीतल्या मराठी भाषेच्या मोगींनी ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेते दामोदर मावजो आणि मराठी विशीं केल्ल्या विधानाचेर खर तिडक उक्तायल्या. मराठी भाषा ही गोंयचो स्वास, संस्कृताय आणि अभिमान जावन आसा अशा म्हणीत साहित्यीक तशेंच मराठी मोगींनी तांच्याबद्दल निषेध व्यक्त केला. वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या आवारांत कोयर शुद्धीकरण प्रकल्पाक विरोध करपी लोकांनी म्हजे कडेन ह्या विशीं केन्नाच चर्चा करूंक ना. तशेंच हो प्रकल्प नवो न्हय जाल्यार आपूण आमदार जावचे पयलीं सावन ह्या प्रकल्पाचो प्रस्ताव मांडिल्लो अशें मंत्री अलेक्स सिकिरा हांणी सांगलें. जाल्यार कांय लोकांक सगळ्या प्रश्नावेल्यान राजकारण करपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. कोळसो मंत्रालयान कोळसो लॉजिस्टिक्स येवजणे खाला 38 रेल्वे प्रकल्प तयार करपा खातीर फुडाकार घेतला. ह्या प्रकल्पांतल्यान कोळशाची येरादारी करपा खातीर जोडणी सुदारतली तशेंच वेळचे वेळार कोळशाची पुरवण सुनिश्चित करतले आणि देशभरांतल्या कोळसो येरादारीचे कार्यक्षमताय वाडोवपाचेर भर दिवप हो ह्या प्रकल्पाचो हेतू आसा. ह्या प्रकल्पा अंतर्गत सरकारान हालींच ओडिशांतल्या 2 म्हत्वाच्या रेल्वे प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. कुट्टी खाणेपार पंचायत आणि फोंडे नगरपालिकेन केरिये खाणेपार हांगा 5 टीपीडी कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाचें काम हातांत घेतलां. देखून ह्या प्रकल्पात पंचायत आणि नगरपालिकेन येवपी कोयराचेर प्रक्रिया करतले तशेंच ह्या प्रकल्पांतल्यान वीज तयार जातली अशें शेतकी मंत्री रवी नायक ह्या प्रकल्पाच्या बुन्यादी फातर घालपा वेळार उलयले. तशेंच हो प्रकल्प 6 म्हयन्यां भितर पुराय जातलो अशेंय मंत्री रवी नायक हांणी ह्या वेळार सांगलें. उत्तर प्रदेशातल्या जेवाडातल्या नोयडा आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान पयले कमर्शियल विमान फुडल्या वर्सा एप्रिलांत पयले उड्डाण घेतलें. ह्या संदर्भात उड्डाण प्रक्रिया चाचण्या वांगडा विमानतळ परवान्याचो अर्ज वर्साच्या अखेरेक दाखल करतले अशें NIAन सांगलां.
शुक्रारा मडगाव नावेलीच्या एका विद्यालयात शिक्षिकेने एका चलयेचा छळ केल्याचा प्रकार उक्ताडा राहिला. नावेली वाठारातल्या एका विद्यालयात शिक्षिकेन चलयेक त्रास दिल्ल्यान पालकान मडगाव पुलिशेन शिक्षिकेचेर कागाळ नोंद केली. शिक्षिकेन आपल्या चलयेक दीसभर वतान उबे दवरिल्ल्यान ताचे पांय सुजले आनी सध्या ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. देखून हे शिक्षकाचेर खर कारवायेची मागणी पालक अब्दुल शेख हांणी केल्या. आज छत्रपती शिवाजी महाराजांची हांव माफी मागता. कांय दिसां आदी सिंधुदुर्गात बांदिल्ल्या तांचो पुतळो कोसळ्ळो. ही खूब गंभीर आनी दुर्दैवी घडणूक आसा अशें म्हणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दुख्ख परगटायलें. जे छत्रपती शिवाजी महाराजांक दैवत मानतात तांचो अपमान आशिल्ल्याचें हे वेळार प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत म्हणलें. गणेश मूर्तींचेर 100 ते 200 रुपयांच्या अनुदानात वाढ जाल्या. जाल्यार फुडाराक शाडू मातयेच्या दर एका मूर्तींचेर 500 रुपयांनी वाढ करतले अशें आश्वासन हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष प्रवीण आल्लेकर हांणी दिलां. फुडल्या वर्सा सावन गोंयांत पीओपीच्या एक्काय मूर्तीक थारो दिवचे ना. महाराष्ट्रांतल्यान येवपी पीओपीच्यो मूर्त्यो शिमेरूच आडयतले. ते खातीर चवथीच्या कांय म्हयन्या पयलीं शिमेचेर कडक पुलीस बंदोबस्त दवरतले अशें आल्लेकर हांणी सांगलां. मडगावचे ज्येष्ठ अदवोगात जयंत प्रभू हांणी आपल्या घरांत गळफास लावन आत्महत्या केली. तांच्या घरांत चीट सांपडिल्ली. पुलीस आपल्याक छळटाले ताका लागून आपणें हे पावल उबारिल्ल्याचें तांणी चिटयेंत बरयल्लें. म्हटल्यार कांय दिसा अदवोगात जयंत प्रभू हे तणावाखाले आशिल्ले. मजगतीं हे प्रकरणा विशीं कायदो मंत्री आलेक्स सिकेरा हांकां विचारले. तो म्हणटा अदवोगादाच्या आत्महत्येची सखोल चवकशी करतले. बाणावले वेस्टर्न बायपासाच्या कुशीक आशिल्ल्या रस्त्याची सामकी चवथीकाय जाल्या. ह्या रस्त्यार फोंडकुलां पडिल्ल्यान ह्या रस्त्यान येरादारी करपी लोकांक बरोच त्रास जाता. हाका लागून लोकां खातीर असुविधा आनी सुरक्षेचो हुस्को निर्माण जाला. तशेंच बायपासाचें बांदकाम चालू आशिल्ल्यान परिस्थिती आनीक वायट जाल्ल्यान अपघातूय जावं येता अशी भिरांत थळाव्यांनी उक्तायल्या. देखून रस्तो बेगोबेग दुरुस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.